सगळ्यांक नमस्कार. जशें उतर दिल्लें त्या उतरा प्रमाणे आज आमी विकू केरकर हांचो कुट्टी कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान फॉर्म भरला. फॉर्म भरपाक आमचे झेडपी प्रियाचारी आनी आमचे हांगाचे कावन्सिलर गिताली धांवडेकर, वेदिका पंच मेंबर बाबू आनी हांगा सगळे आमचे मित्र मंडळी जमल्यात. आमी उतर दिल्ले पाळे खंयच्याच प्रेशराचेर आमी फाटीं सरचे ना. आमी अपक्ष म्हणून वतले आनी पूर्ण जोमान जिद्दीन देवाच्या आशिर्वादान आमी फुडें सरून आमचो फॉर्म आज भरला आनी फुडें सरला. कितले पर्सेंट जाल्यार डोर टू डोर कॅम्पेन? डोर टू डोर खूब उरल्या. हांगा डोर टू डोर कॅम्पेनाचो प्रॉब्लेम ना, कारण आमी डोर टू डोर काम करतात. पण आतां कितें सिम्बॉल मेळटलो तो खंय 11 कितें 12 तारखेक मेळटलो. तो सिम्बॉल 18,000 19,000 वोटर्सांक पावप हे खूब इम्पॉर्टंट गरजेची गरज आसा. कारण सिम्बॉलाक फक्त 6 ते 7 दीस दिल्या. ते अशी म्हाका दिसता थोडे मातशे दीस जर चड आशिल्ले जाल्यार गजाल वेगळी जातली आशिल्ली. पण म्हाका दिसता आमकां आनी आमच्या कार्यकर्त्यांक एक तरेची ताकद ही की 5 दिसान आमी 6 दिसान सिम्बॉल कशें पावूंक शकतले. आनी ताच्या खातीर हांव तुमकांय सगळ्या मिडिया भावांनी रिक्वेस्ट करता की आमकां मातशी मदत करा, सो दॅट घराघरान सिम्बॉल पावोवपाचो आनी घराघरान सिम्बॉल वचपाचो आनी बिकू केरकाराचें नांव फुडें वचपाचो. हाचो तुमचो सगळ्यांचो आमकां आशिर्वाद जाय. जिल्हा पंचायतीचे कुट्टी खांडेपार आनी वेरे वागुंबे ह्या पंचायतीचे आमी फॉर्म भरलेलो आसा जिल्हा आनी पूर्ण खात्री आसा की हे जे इलेक्शनाक आमी निवडून येतले. कारण कितें आमचे जे कार्यकर्ते आसा ते इतले जोमान काम करता की अशें दिसता की वातावरण पळयत जाल्यार आमचेंच आसा. हेका लागून म्हाका राती सुद्दां फोन येत आसा. 8 दीस जाले म्हाका फोन येता की वेगळे वेगळे पार्टी कडल्यान. आनी आतां सत्ता आसा म्हणटकीर म्हाका अशें जालां की राती एक म्हाका फोन आयलो की तूं खंयच्याय परिस्थितीक फाटी घे, कितें आहा तें सांग. पूण आज हांवें खंयच्याय परिस्थितीक फाटी घेवपाक तयार ना. कारण कितें हांवें फाटी घेवप म्हणल्यार हे कार्यकर्त्यांक सगळी लज. आज कितलो तेंप जाल्यार कार्यकर्ते करता. आतां दोतोरान सांगलें तशें जर तर आमकां सिम्बॉल बेगीन मेळ्ळें जाल्यार तें काम करपाक इजी आशिल्लें. पूण म्हाका दिसता आमचे जे कार्यकर्ते आसा ते इतले नेटान काम करता की हे 5 दिसां भितर जावं 5-6 दीस मेळटा ते 6 दिसां भितर प्रत्येक दारांनी आमचे सिम्बॉल पावतले हेजी म्हाका खात्री आसा. आनी एका विश्वासान जे भाटीकाराच्या विश्वासान आमचे प्रियाचारी आज म्हाजे बरोबर रातन दिवस काम करता. आनी हेका लागून म्हाका एक उमेद आसा की आमी निश्चितच विजय जातले म्हणून. एक गजाल सांगूंक सोदता जे बिका बाबान सांगलें. म्हाका दिसता येदी मोठी पार्टी आहा, सिम्बॉलाक दीस कमी आहा, तरी सुद्दां ताका आनी ताच्या चल्याक कंटिन्युअसली फोन येता. फोन करपी कोण तरी एक कावन्सिलर आहा. ताका हांव सांगूंक सोदता तुजे सारके सगळे लोक भिकावू न्ही. नथींग एंड एवरीथींग इज फॉर सेल. कश्टान जिखपाक ट्राय करा, सदांच विकते घेतल्यान जायना. तो आतां कंटिन्युअसली ताच्या चल्याक फोन करता की तुजी ऑफर सांग, तुका जॉब दिता. ते म्हाका दिसता ताणें बंद करचें नाजाल्यार तागेले फोटो आनी आमकां सगळे ताजे जे कॉलार कॉल येता ताका ते कॉल आमकां दाखोवपाची गरज पडटली. आमी इंडिपेंडंट वता, आमी कोणाक फोडपाक वचना. आमी आमचे कश्टान काम करतले. जिखप हरप हे विधिलिखीत आसता. आमचें काम चालू उरतलें. पण परत परत ताका ताच्या चल्याक फोन करप, ताच्या घरांत मनीस धाडप, बाबा तुजी केसी भायर काडटल्यो, त्यो बंद करा. असले केसींक आमी भिना. आमी रेडी आहा केन्ना भितर वचपाक, भितरूय वचपाक आनी भायरूय येवपाक, कांय प्रॉब्लेम ना. सो काम करुया, बरें जोमान काम करुया. आनी ते कावन्सिलराक सांगता हांव जितले तो एफर्ट आमच्या मनशांक विकती घेवपाक काडटा तितले एफर्ट जर ताका बरें गेल्ले जाता तो चेअरपर्सन जातलो आशिल्लो आनी खंय तरी टिकेट मेळपाक चान्स आशिल्ले. ते बंद कर जाल्यार आमकां नांव घेवन मागीर एक्सपोज करपाक लायनाका. बऱ्या रितीन काम करुया आनी बऱ्या जोमान आमी जिखपाचो प्रयत्न करुया इतलेंच सांगता. आनी हांव प्रियाचारीच्या मना काळजाच्यान आभार मानता. कारण इतले आसुनूय ताणें ज्या जोमान काम केलां आमचे खातीर आनी जें काम करता ताचें फळ निश्चित आमकां देव झरेश्वर आनी देवी सातेरी दितले.